रावके या तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवकाची करू लागे सरा तुम्ही येशूच्या शिष्यानो सर्व मिळून ताची स्तुती कर्या लावणी सोडून ताका नमन कर्या मोडा मोगान ताची सेवा कर्या धन्य देवा आम्ही महिमा देव्या सर्व मिळून ताची स्तुती कर्या लागी सरून ताका नमन कर्या ओढा मोगांताची सेवा कर्या धन्य देवा आम्ही महिमा देव्या बापा पुता सवे रावके या देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही येशूच्या शिष्यानो बापा पुता सवे रावके या तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही येशूच्या शिष्यानो सगळ्या तसो मोगरा बोऱ्या मोना ताची खुशी पाळा ओढा मोना ताका उकळून धरा सगळ्या सक्ते तसो पाटलाव करा बापा पुता सवे रावके या तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही येशूच्या शिष्यानो बापा पुता सवे रावके या तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही येशूच्या शिष्यानो बापा पुता सवे रावके या तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही येशूच्या शिष्यानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावांनो आणि भयण्यांनो आमच्या पूर्वजांवरनी इस्रायल पर्जेवरनी या आब्रामावरनी इजाकावरनी जाकोबावरनी या तांच्या संततेवरनी सड आमी भागी कित्याक म्हणलें तुमकां समजता की कोणाक कळीत आसा की आमी चड भागी कित्याक जेजू संवसाराक येवच्या पयलें तांचे सवे आसूंक देव दुतांक धाडटलो जेजू संवसाराक आयिल्ल्या नंतर देव खुद्द आमचे सवे रावंक आयला हें सत साबार जाणांक कळीत ना पयलें आब्रामाक संदेश दिवंक आनी कोणा इजाकाक जाकोबाक याजुजेक दानियालाक आनी कोणाक संदेश दिवंक आमी काल आयकलें मनोवाक संदेश दिवंक ताच्या बायलेक संदेश दिवंक साराक संदेश दिवंक आनी कोणाक संदेश दिवंक कोण येतले पूण तूं आनी हांव आमी भागी कित्याक देवूच आयला मनीस जावन ह्या संवसाराक तुका आनी म्हाका ताची संपूर्ण आनी सारकी वळख दिवंक आनी ताणें दिल्या देखून हें सत मानून घेवया आनी देव आमचे सगळें सदांच आसा म्हणलें जाणा जावया कित्याक भियेस हय मू देखून ह्या सतांत रावंक आमी चुकल्या तर आमकां हें सत कळीत नासतलें तर आनी सम्याच्या एकवटांत आसच्या बदलाक जावं पुरो ताका वळखनासतना आनी कोणाच्या एकवटांत आमी आसल्या तर देवालाच्या भोगसाने मागया आमीच त्या एकवटांत नासतल्यान देखून हेरांक एकवटांत हाडूंक आमी सोकोंक ना देखून एकामेकालाच्या भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पद्दत रांदपाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध
ह्या पासून सदां संपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी वक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवाल्याची विनंती करत म्हणटा सर पदवीदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातखां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो Sumia kaklut, Sumia kaklut, Krista kaklut, Krista kaklut, Sumia kaklut. Somya Kaprutta Mahima Deva, Mahima Deva, Mahima Deva Baba. Mahima Deva Mahima Deva Mahima Deva Baba Mahima Sasna Cha Sasna Dana Mahima Sasna Cha Sasna Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Mahima Deva, Mahima Deva, Mahima Jesu Krista. Taka Mahima Sasna Cha Sasna. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Deva, Mahima Govindratmya Taka Mahima Sasna Cha Sasna Taka Mahima Sasna Cha Sasna Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen प्रार्थूया सर्गींच्या बापा जो आसा तो हंस म्हणल्यार तुका खऱ्याक आनी जा देवाक मनशा रुपा तुज्या पुता जेजू थंय वळखूंक महात्मे ताजे मारी पात संपून तरान परत तुज्या एकवटांत येवंक आनी तुजी खुशी करूंक आनी तुजी भुरगीं जावन बरें आदारूंक तुवें आमकां वाट दाखयले आसता ह्या फुडां सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक तशें तुका मानवता तेंच जिवीत जियोन तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे इसाया पुस्तकांतले पयले वाचप अवस्वर 7 ओळ 10 ते 14 पर्यंत सरेश्परान परतून हाज कडेन उलोवन म्हणलें तुज्या सरेश्परा लागीं एका खुणा माग ती पातळ्यांतल्या गुंडायेंतली वा ऊन सर्गा वयली जावं पूण हाजान जाप दिली हांव मागचो ना हांव सरेस्पराची परिक्षा करचो ना तेन्ना इसायान म्हणलें दाविदाच्या घराण्याच्या न्हू ची दिवन आयका तुमी मनशाक सतयली ते तुमकां पावले ना म्हूण आतां म्हज्या देवाकी सतोवंक सोदतात देखून सरेस्परस तुमकां एक खुणा दितलो पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस आसा ती एका पुताक जल्म दिताली आनी ताका इमानुएल म्हूण नांव दवरताली देवाचे उतार हे देवाची वडोवका सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या आरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या बापा
आरंभवंत नटलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळा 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 तुका रुपार तुका आयकता रुपार तुका जणा जाता रुपार तुका आमी म्हणटा रत्न्या रुपार तुका आमी भोगता रुपार तुका आयकता मोगा रुपार तुका जणा जाता सता रुपार तुका आमी म्हणटा आत्म्या रुपार तुका आमी भोगता नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळा तुका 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 संसाराचो उजवाटून तुंच बाबा मनशाचो बापोय तुंच देवा सर्गीचो धनी तुंच धनिया पात्याचो आसरो तुंच सोमिया संसाराचो उजवाटून तुंच बाबा मनशाचो बापाय तुंच देवा सर्गीचो धनी तुंच धनिया पात्याचो आसरो तुंच सोमिया नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळा तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळा तुका पावला रोमागारां बरयल्या पत्रांतले वचप अध्याय 1:1-7 रोमन्स चॅप्टर 1:1-7 पावलान म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या सेवकान धर्मदूत जावंक आपयल्या आनी देवाच्या सुवार्ता परगट करच्या कामां वेगळो केल्ल्यान देवान मोग करतल्या आनी आपणाची स्वंत परजा जावंक ताणें आपयल्या रोमा शारांत आसलेल्या तुमकां सक्तांक बरोवचें देवा आमच्या बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां ही सुवार्ता आदी म्हाका आपल्या प्रावाद्या मारिपात पवित्र पुस्तकी देवान बसयल्ली ती ताच्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता विशयांतली रक्तामासा प्रमाणे तो दाविदाचो संततीचो पूण पवित्र करता त्या आत्म्या प्रमाणे मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयल्ल्या वेळात हांव देवाचो शक्तिवंत पूत म्हणून स्थापीत जाल्लो ताच्या नांवाचे महिमे खातीर सर जनांगाक विधेयकपणाचे म्हणजे भावार्थाचे वाटेन हाडूंक ताचे सुवरवे धर्मदूत जावचे देणें म्हाका लाभलें जेजू क्रिस्तचो लोक जावंक आपयलेले रोमा शारांत आसलेले तुमी हांचेच मदले देवाचे उतारे देवाचे उडोवकार हालेलुया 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 उतर तुझे सोम्या देवो बोजा बेटा प्रकाशो बोजा निष्पत्या जीवना हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामात्यवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया माथेवचो शुभ वर्तमान आवस्वरी 1 वळ 18 ते 26 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 1 and verses 18 to 24. जेजूचें जनन. क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें. ताचे माथे मरयेक झुजे लागीं काराज जाल्लें. पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. तिचो पती झुजे नित्यवंत मनीस. तरी मरयेक आपाकीर्त हाडूंक ताका कुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलीच ताका स्वप्नांत सरस्प्रसो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, झुजे दाविदाच्या पुता, मरयेक तुजी पतीन म्हणून तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भसंभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिपात स्वरस्प्राण म्हणलें तें. एक अंकवार चली गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुएल म्हणून आपयतले. इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हणून अर्थ. झुजे न्हिदंतलो उठतास सरस्प्रच्या धुतान परमयल्ले प्रमाणे केलें. मरयेक आपली पतीन म्हणून ताणें आपल्या घरा हाडली. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. ती एका पुताक प्रसूत जातली आनी तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, पौरुस ब्रेस्तारांगा वस्ते रेतेर संपली आनी हे पटी वस्ते रेतेरेंत आमच्या जियाक धरन भरती 21 जाणां आसली, 21. पूण ह्या 21 जाणां मदें आमची सेवेंथ आसलीं जायतीं आसलीं, वैनवणी करती जायतीं आसलीं. पूण हांगा रेतेर करूंक आयिल्ल्या 21 जाणां पैकी ते दुसऱ्या दिसा सकाळीं येवन पावली पंत्यार 5 वरां. व्हडणी ती तकल्यांत म्हणून पयल्या शिकोवणेक कोण पयले बटी आयिल्ली नवी ती दोगांय येवंक नात, आवय आनी पूत. दुसऱ्या शिकोवणेक आले आवय मात्र आसली, पूत येवंक ना. आनी अशें मदें मदें जायत्यो शिकोवण्यो तांची कुशा प्रमाणे येतली, नाजाल्यार रुमांतूच आसतली. हांव कोणाक कांय सांगूंक वचोंक ना. पण रेते जाल्ल्या उपरांत आनी ताच्या पयलें रेत्रे वेळार कुंभार ती सेविनातली. हे आराधन करतना दिंबेर ती पडनातली. बूक कन्न घेताली, कंतारा म्हणटना कंतारा म्हणटली. पूण कुंभार सेवंक ती येनातली मुखार. मागीर अवचित्त रेत्रेच्या 4थ्या दिसा म्हजे सशें आयिल्ली सकाळीं आमच्या कुटुंबांत एकल्याचें मरण जालां, आमकां मरणाक वचूंक आसा म्हणून आमी वता म्हणले. जायत वसा, पूण आमी सांजेर फाटी येता म्हणले. फाटी आयली. सकाळ सांज समजतो आमच्यो शिकोवण्यो जाल्यात आनी सांजेर इन्नर रिलींग आसलें. इन्नर रिलींगाच्या शिकोवणेक ती आवय आसली, प्रॅक्टिकलाक आवय आसली, पूण पूत नातलो. दुसरे दिसा सकाळीं सकाळीं डेलिव्हरन्स शिकोवणेक आवय आसा, पुती आसा. मागीर मिसाच्या बलिदाना वेळार मागीर आमच्या भावाच्या आंध्रूच्या शिकोवण्या वेळारय आसा. पूण रेती जाल्ल्या उपरांत म्हाका थंय बेजमेंटान दोगांय मेळ्ळी आनी म्हणाली, फादर एक साला आसा, तुमी यावेचें नांव कित्याक काडिनात? तुमी यहोवाचें नांव कित्याक काडिनात? हांवें सांगलें आमी काडटा बापा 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 म्हणून. आमी यहोवाचें नांव काडटा. ना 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 ना, तें बापाचें नांव न्ही, देवाचें नांव यहोवा म्हणून.
मग तांच्या सांगत आयिल्ली तांची बहीण हांगा साबारपटी शुक्राच्या सोन्याच्या रेत्रेक आयिल्ल्या ती आनी एका तिच्या इश्टीनं सांगत ती म्हणाली ती जहोवाची म्हणाली. आतां जहोवाची म्हणटाना जावो म्हणून कशी तयार जाल्यात वसोंक जहोवाची म्हणटाना जहोवाची तर तांणीच म्हळें नाही नाही यहोवा ना साक्षी म्हणाली. हांवें कांय म्हणूंक ना. तशें गेली ती मोरना गेली आनी खंय गेली तांकांच गुर्तू. सांजेर आयली पूण तांणी म्हाका विचारलें तुमी सगळ्या ह्या 5 दिसांच्या रेतेरेंत खंयच्याच शिकोवण्यांत यहोवाचें नांव काडूंक ना कित्याक म्हळ्यार देवाचें नांव कितें ती देवाक नांवान वळखतात पूण सतान वळखनात. हांगा आसली जायतीं तुमी देवाक नांवान वळखता जावं पुरो पूण सतान वळखनात. देखून देवाची खरी वळख नासतना आमी खाली ताजें नांव धरून रावता नाजाल्यार ताजें नांव आमच्या घरांक दिवन आमी रावता. म्हाका एका भावान आतां तांचें घराचें व्हंकल आसा घरांत व्हंकल आसा म्हाका कार्ड धाडलां घराक नांव दवरलां इमानुएल. ते तुमचें घर देवगी देवाचें खंयचेंच नांव पवित्र पुस्तकांत आसल्यार तुमच्या घराक दवरता जाल्यार तुमचें घर देवगी. तुमच्या शॉपांक तें नांव दवरता जाल्यार तें शॉप तुमचो देवगी. आज भाव भयणीन आमी दवरूंक ना. येसू कृपा म्हणून तुमी घालयत सगळ्या घराक तो येसू म्हूण दिवंक जायना. देवाची कृपा म्हूण सांगीत कृपेन ह्या गॉड्स गिफ्ट म्हूण तुमी सांगीत. पूण जायत्यांनी देवाचेंच नांव घराक दिलां ना. पूण थोड्यांनी खंय देव दिश्टी पडलो अब्रामाक 3 नांवां दिल्यांत. धाकल्याक बेतेल और आमी वाचता जजेस चॅप्टर 6 वर्स 24 थंय गिदियोनान एक नांव दिलें त्या जाग्याक कितें म्हणून गिदियोनान ते सुवातेर एक वेदी उबारली आनी ताका सर्वेस्पुरुस शांती म्हूण नांव दिलें. शांती सर्वेस्पुरुस शांती म्हणून नांव दिलें. देखून तुमी दिता जावं पुरो शांती वेल्ला. देखून आज हांव कितें सांगता म्हळ्यार संवसारांत देवाची खरी वळख जायत्यांक ना आनी जायते देव आसात म्हणून सत मानिना. हांवें तुमकां वस्ती रेत्रे वेळार दाखलो दिला स्टीफन हॉकिंग. ताका तकले सकला कांयच बोळनातले व्हीलचॅरार आसलो तो जायतो काळ जायते वर्सां. पूण ताजी जानवाय त्या जानवाक सरी जाल्ली जानवाय कोणाची ना. त्या व्हीलचॅरार बसून ताणें सोदना करून रिसर्च करून ताणें 2011 सगळ्या संवसाराक ताणें स्टेटमेंट दिलें देव ना. 2011 इसवेंत स्टीफन हॉकिंगान सगळ्या संवसाराक सांगिल्लें ताजें कितें रिसर्च करून सोदना करून पुराय कितें स्टडीज करून देव ना म्हणून ताणें सगळ्या संवसाराक ताच्या जानवाय प्रमाणे रुजू केल्लें. पूण 2017 इसवेंत स्टीफन हॉकिंग मेला. 90+ ताजी वर्सां जाता. आनी 2017 इसवेंत देवान म्हळें स्टीफन हॉकिंग ना. आतां देव कितें म्हणटा कोण ना स्टीफन हॉकिंग ना. आनी जर तर आमचे मदीं कोणी आसात देव ना म्हणचे ते कोण म्हणलें आतां देवाची उतर सांगता कीर्तन 14 वळी 1 आयका. कीर्तन 14 आनी वळी 1 Psalm 14 verse 1. पिसो आपल्या मनांत म्हणटा देव ना. पिशांक देव ना कित्याक म्हळ्यार ते कितें चिंतात कितें उलयतात कितें करतात म्हण तांकां कळीत ना. देखून ते पिशे ह्या परत्यान तें किर्तनाच्या बुकांत कीर्तन 53 वर्स 1 आयका. कीर्तन 53 वर्स 1. पिसो आपल्या मनांत म्हणटा देव ना. आनी काल बेंगलोरांत एक घडीच जाला. तें सगळ्या चॅनलांनी आनी इवन सोशल मिडिया ते एकदम व्हायरल जाला. एकलो बेंगलोरांत ल्हान भुरग्याक वचून खोट घालता आनी खोटेन ताका उडयता. आनी चेडूं भुरगें थंय चलोवन येता ताका वचून आपल्या बायकाचेर वचून ताका आड घालता.
आनी जायत्यांक आनी एकलो ल्हानसो भुरगो सायकलार येतना ताका केस दन वाडटा आनी जायत्यांक ताणें साबार दुसऱ्या दुसऱ्या स्ट्रिटान म्हणटा ताणें वचून भुरग्यांक मारलां या तांचे केस वाडल्यात या तांकां लोटून घालां असल्या मनशाक तुमी कितें म्हणटात तो कितें करता म्हूण पिसो आपल्या मनांत म्हणटा देव ना ह्या जाणव्याच्या बुकांत वचो 13 आनी वळी 1 ऐका बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 13 वर्स 1 विजडम चॅप्टर 13 वर्स 1 देवाची वळख नासलेली सर्व मनशां पिशी पिसो देव ना म्हणटा वय पूण कोणाक देवाची वळख ना ती सर्व मनशां पिशी देवाचे उतार सांगता फादर जेरू सांगता म्हणा नाका तुमी म्हाका वानांनी मारूंकात देवाची वळख नातली सर मनशां पिशी देखून देवाक वळखुचें गरजेचें म्हाका 33 वर्सां देवाची वळख नातली आनंद बापा काडटालो बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे म्हणटालो संता कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानले म्हणून संता कुर्साची कुरी काडटालो आमोरी म्हणटालो तेरसे म्हणटालो लदिने म्हणटालो नवे नाय करतालो पुराय करतालो पण देवाची वळख म्हाका आतां आसा तशी 33 वर्सां 33 इयर्स नातली सेमिनारींत हांव आसलो 16 वर्सां फिलॉसॉफी हांवें केल्ली वय थियोलॉजी हांव शिकलां वय मात्र जायत्यांक ट्रेनींग दिलां वय पूण देवाची वळख म्हाका नातली देखून संवसारी मनशां बरी सक्कड देव म्हणून चिंतून सक्कड मुखार हांव तकली बागयतालो पूण आज तुमकां देवाची वळख कितली दिल्या म्हणलें तुमकांच कळीत आसता आनी देवाची वळख म्हाका पयलीं जाल्ल्या वेळार हांवें तें पयलीं घडयल्लें कंत जा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसारास तोरा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुक ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदे जा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसारास तोरा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदे पूण आज फाटले 31 वर्सांत खऱ्या देवाक निजा देवाक आसा म्हणल्या सर पदवेदाराक महोन्नताक सर्वेश्वराक जसो आदी तसो आतां सदां काळ आसच्याक अदृश्य म्हणल्याक अमर जावन आसलेल्याक अगमूच वडांची येतल्याक वळखालां देखून आज धैर्यान हांव सांगूंक शकता जो आसा तसो हांव म्हणल्याक हांव वळखलां देखून तें कंतर हांवें केलें सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संवसारास एकच मात धनी तो असत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संवसारास आनी देवाची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत तुमी जायते फावटी आयकलां हांवें सांगचें God is ever present, never absent. God is ever present, never absent. देव म्हणलो आसा हर एका घडये तो आसा ना म्हणली घडी ना ना म्हणली घडी ना आनी हांगासर तुमी आयकलां देवाक वळख काडल्या उपरांत खंयसर तो ना म्हणून तुमकां कळ्ळा वय म्हण पयलें थंयसर आसा म्हणून हांव चिंततालो खंयसर देव ना तुमी आयकलां देवाची उतरां मारपा जाणा जावं ना जाल्यार फादर जेरी सांगता म्हणून तुमी चिंतूंक पुरो देवाची उतरां मारी तिक्के आयकून समजून घेवया Acts chapter 17 verse 24 खंयसर देव ना आयका हो संसार आणि तांतू असलेल्यो सर्व वस्तू रचलेलो देव सर्ग संसाराचो धनी जाल्ले नेमती सर्ग आनी संसाराचो धनी जाल्ले नेमती मनशांनी बांधलेल्या देवाळांनी कोपेलांनी इगर्जांनी टेम्पलांनी वस्ती करिना हांव आसा म्हणलो देव ना कोणाक मेळ्ळा जाल्यार सांगा म्हाका म्हज्या 64 वर्सांच्या जिणेंत म्हाका मेळोना खंयच्याय टेम्पलांत ती मेळोना या खंयच्याय देवळांत ती मेळोना इगर्जेंत ती मेळोना खंयच्याय देवाळांत ती मेळोंक ना कित्याक थंयसर तो ना हांवें सांगचें न्ही देवाचें उतर सांगता Acts chapter 7 verse 47-48 एका Acts 7:47-48 Acts 7:47-48 पूण
हे घर सलमान बांधले. देवाळ आसात जेरुसलेमांतले देवाळ जायते पटी तुम्ही जाणात ते कितें केलें धर्निसमा केल्लें न्ही गे नेबुकदनेझरायान वय कितें केलें तेन्ना आसका म्हणलें परतून बांदलें पूण आतां आसा पूण आतां एका सुरू बांदलें या बांदयल्लें सोलोमन रायान तरी पूण परमोन्नत देव हांव आसा म्हणलो देव मनशाच्या हातांनी बांधलेल्या घरांनी जियेना देखूनच कोरोनाच्या वेळार तुमी कोरोना आयकला मू 2 वर्सां कोरोना म्हणल्यार मारेकार पिडायल्या वेळार सोरी इगर्ज्यो तेंपलां आनी पुरा कितें आसलें देवाकी बंद दवरलो वय मू देवाकी बंद दवरलो त्या दाळ वय मू हाज्या पयलें तुमकां हांवें जिवें एक जिवो दाखलो दिला बंद दवरली इगज दाखयतात दॅट इज बिल्डींग आनी इगजचे भायर रुखां म्हणत हाता हात धन ते एक जण दोळे दापन पवित्र पुस्तकांनी मागतात दीस इज चर्च म्हणून दॅट इज बिल्डींग पूण तुमी हाता हात धन पवित्र पुस्तकांनी देवाचे उतार वाचून नियाळ करन सत मानून घेतात सोम्याच्या एकवटांत आसात एकामेकाच्या एकवटांत आसात देवाचें सारकें स्वरूप जावन ते तुमचे कन्न घेतात दीस इज चर्च वॉट इज चर्च CH and CH you are in the middle. Church म्हळ्यार CH म्हळ्यार Christ, CH म्हळ्यार Christ. You are between. Christ unites you with him. That becomes church. आतां तेही तुमकां समजना जाल्यार सांत पावल आमकां समजयता कोरिंथकारांक बरोवन नावस्वरी एक वळी एक कोरिंथियन्स 1 Corinthians chapter 1 verse 1 कोण चर्च ऐका खरी चर्च म्हळ्यार कितें देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंथांत असलेले देवाचे पवित्र सभे आता ती देवाची परजा म्हळ्यार देवाची पवित्र सभा म्हळ्यार इंग्लिशान चर्च कळ्ळें तुमकां कोंकणीन देवाची पवित्र सभा इंग्लिशान चर्च म्हळ्यार कितें म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्या जेजू सवे पवित्र जाल्ली मात्र खरी चर्च पवित्र सभा न्ही सेवकां सवे न्ही याजकां सवे न्ही आनी कोण वडिलां सवे न्ही आनी कोणा सवे पदवीदारां सवे एकवटलेली चर्च न्ही आज संवसारी वडिलां सवे एकवटल्यार ह्या सेवकां सवे एकवटल्यार आमकां सर्ग आसा म्हण चिंती नाकात भाव भयणी ते खंय मेळटले थंयच तुमी मेळटले जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक पवित्र सभा म्हणटात देखून दीस आनी रात हांव तुमकां सांगून आसा आमी संस्था मुखार दवरता सेवकां मुखार दवरता पदवीदारां मुखार दवरता खंयचे डिनॉमिनेशन ताका मुखार दवरता हें खंयचेय तुका म्हाका आमकां बचाव करिना बाबा बीन क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आसाय जाल्यार मात्र खंयसर क्रिस्त आसा थंयसरी क्रिस्त सवें तूं आनी हांव आमी आसतल्या सोम्या सवें आमी आसतल्या आतां देवाची वळख ना म्हणून सांगलें न्ही की जेजूची वळख जायत्यांक ना आतां तुमकां गुण्यान हांव दाखोवन दिता बापाची वळख सारकी ना देखून पुताची वळख जायत्यांक सारकी ना आनी पूत ही खंय तेंपलांत देवळांत आसा म्हणून आमी चिंता खंय काट्टोनांनी आसा म्हणून चिंता जेजूस म्हळें मार्क 13 verse 1 and 2 कितें म्हळें जेजून आपल्या शिसांक म्हळें कितें म्हळें एका मार्क 13 verse 1 and 2 जेजू देवळांतलो भायर वेताना ताच्या शिसां मदलो एकलो म्हणालो जेजू देवळाक गेला मागणें करूंक न्ही तो सिनागोगाक वेतालो देवळाक वेतालो थंय शिकोवन दिवंक ते तुमकां कळ्ळीत नाल्यार लुकाचो वंजल आवस्वर 4 आनी 21 काडा ते सिनागोगांत ताका इजासाचो कितें दितात कोवळो दितात आनी तो कितें करता वाचून जातस पुस्तक कोवळटा सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें सिनागोगाच्या पेद्या लागीं तो दिता आनी तो बसलो थंय आसलेले सोमेस्तांचे दोळे ताचेर खंसून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो आत्ता तुमी आयकले हे पवित्र पुस्तकाचे वचन प्रवाद्या मुखांत जे कितें सांगलें इसाया प्रवाद्या मुखांत कितें सांगलें 400 वर्सां पयलें जेजू संवसाराक येवच्या 400 वर्सां पयलें इसाया प्रवाद्या मुखांत कितलो केल्लो तो प्रवाद आतां तुमी आयकतात ते उतार आयच्या दिसा खरें जालें कोणा ते आतां जेजू देवळाक गेल्लो थंय मागणें करूंक न्ही जेजू गेल्लो थंय सिनागोगाक पळयान गे त्याच देवळा विशयी जेजू कितें म्हणटा आतां मास मार्क 13 verse 1 and 2 ताच्या शिसां मदलो एकलो म्हणालो पळे मेस्त्री कसले फातर हे कसली बांदपाही जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही सर्व वोट बांदपा तूं पळयताय वोट बांदपा तुमी पळयतात हांगा फातराचे फातर उरसो ना सक्कडी कस लावन घालतले तशें देवाळांनी देव ना भाव भयणी
देखून असो तुमी जाणात गे आतां तेंचे तैवानांनी ते कॅम्बोडियामध्ये हें जाता आतां आनी व्हडले व्हडले देवळांक बॉम्ब घाल्यात. मात न्ही युक्रेन आनी रशियाचें झूज चलता. रशियान आसल्यो पुराय इगोर्ज्यो कॅथेड्रलां बासिलिका युक्रेनांत सगळीं बॉम्ब घालून धर्निसमा केल्यात. मात न्ही आतां म्हजो भयणीचो पूत हांगा आसा इंग्लंडांत आयला ताजे कडेन जाले इसारा इंग्लंडांत जायत्यो आमच्यो इगोर्ज्यो कॉपेलां ह्या इस्लाम वाले मुस्लिमांच्यांनी कान घेवन तांचे मस्जिद ज्यो केल्यात. जर्मनींतली पीटर एंड पॉल बासिलिका जायत्या वर्सां पयलें ते भितर कोणी येनात म्हणून ती बासिलिका मुस्लिमांक विकून आज तांणी व्हडली थंय मस्जिद केल्या. आनी कित्याक केल्या म्हळ्यार तुमकां समजायचें. तांकां सांगाता मेळून थंय ताका उलो मारूं. आमी कित्याक केल्या आमी करोडांनी करोडांनी करसून कित्याक केल्या सांगाता मेळून की या थंयसर आसा थंय वचून तकली धाडया थंय वचून तकली बागया थंय वचून नमस्कार करा थंय वचून आपडा थंय वचून किस काडा आनी केले उमेद या. देवाची वळख नासले तें करतात. देवाची वळख आसले जेजू कितें सांगतात तें करतात. जेजू कितें सांगता जुवां समाजाला वचो 4 आनी वळू 23 21-23 ऐका. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 21 to 23 ऐका. हे उतार म्हणजे न्ही जेजूचे उतार समारियाच्या स्त्रीक जेजून संवसारांत आसतना खुद्द समारियाच्या स्त्रीक दिल्लें उतार. कितें तें जेजून तिका म्हळें जेजून समारियाच्या स्त्रीक म्हळें म्हजें उतर सत मान बाये. उतार सत माना उतार सत माना आनी उतार सत मान माये म्हणून कितें म्हणालो ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वसान आसतना वेची गरज ना म्हणटा जेजू. खंयच्याय दोंगराक वेची गरज ना जेरुसलेमाक वेची गरज ना वसान नासतना आराधन करचो वेळ आयला. आनी कितें तो वेळ तुम्ही नेना असलेल्याक कित्याक दोंगराक वेतात नेना आसल्याक देवाक वळखल्या दोंगराक वसानन भाव भयणीनो नेना आसल्याक तुमी आराधन करूंक वेतात. आमी जाल्यार जाणा असलेल्याक आराधन करता. जेजू म्हणटा हांव जाणा आसल्याक आमी आराधन करता. कित्याक कारण सडवून येवन जेजू देव लोकांत हावन पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. समारियाच्या स्त्रीक जेजून म्हळें वसानाका दोंगोर सोडून वेळ आपलो वेभाडून वसानाका दोंगोर सोडून वेळ आपलो वेबाडून आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर बापाक आराधन कर ख्रिस्ताक आराधन कर पवित्र आत्म्याक आराधन कर त्रिएक देव वेळ आयला आराधनाचो आसलेल्याक पातयेवचो वेळ आयला आराधनाचो आसलेल्याक पात आसा म्हळ्यार वळखल्यार तुमकां सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक जाता. जो आसा तो हांव म्हणल्यार तुमी खरेंच वळखतात जाल्यार त्या आसा म्हणल्यार देवाक तुमी खरेंच सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक जाता. आसा म्हणल्याची वळख ना जाल्यार कोणा वरी खंयचेय मागणें केल्यार देवाक मानवाना. देव म्हणलो आसा म्हणलें तें सत तूं मानून घेता जाल्यार देवाक तुवें वळखा जाय. आसा म्हणलो खंय आसा मनशांनी बांदलेल्या रावळ्यांनी देवाळांनी ह्या कोपेलांनी इगर्जांनी ह्या खंयच्या काट्टोणांनी तो खंयच्या व्हडू इमारतांनी तो ना. मात्र खंयच्या मुर्त्यांनी इमाजेनी पिंतुरांनी आनी खंयच्या बॉम्ब्यांनी तो ना. हांव सांगना किर्तन 115 आनी वळ 3-4 तो 8 पर्यंत Psalm 115 verse 4 to 8 दावीद रायत सांगता
तांच्यो मूर्ती रुपयाच्यो मूर्त्यो रुपयाच्यो आणि बंगाराच्यो मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. वय की नाही आम्ही सांगला न्ही की एक केत्ताने करसो स्कल्प्टर कितें करता स्कल्प्टर एक लांकूड काण घेता फातर काण घेता आनी स्कल्प्टिंग करता म्हळ्यार केत्ताने करता आनी कितें म्हणटा ಕೆತ್ತನೆ ಮಾಡುವವರೆಗೆ ನೀನು ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ ಕೆತ್ತನೆ ಮುಗಿದ ನಂತರ ನಾನು ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ until I finish my sculpting you are my creation and after I finish my sculpting and keep you there on the pedestal I am your creation पिसोनेंगी देखो नंगा बरेला तांच्यो मूर्ती रुपयाच्यो मूर्त्यो जावन दी रुपयाच्यो बंगाराच्यो प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो आनी खंयच्यो मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो तांकां तोंड आसा पूण ते उलयनात दोळे आसात पूण पळयनात कान आसा पूण आयकनात नाका आसात पूण हुंगानात तांकां हात आसात पूण आपडनात हालनात पांय आसात पूण चलनात तांच्या गळ्यांतलो कसलोच आवाज भायर सरना त्यो करतात ती आणि तांचेर विश्वास दवरतात कोण त्यो करतात मात्र न्ही केल्ल्या त्या मुर्त्यांचेर इमाजींचेर पिंतुरांचेर बोम्यांचेर विश्वास दवरतात ती सगळी तांचेच सारकी जातली दोळ्यासोनी दिसनातली कानासोनी आयकूंक जायनातली तोंडासोनी उलोवंक शकनातली हातासोनी कांय काम करूंक जायनातली पांयासोनी चलोवंक जायनातली तशीच जातली कशें बरयलां पळया जाल्यार आज मनीस देवाक वस्तून सोदता हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही जेसूदासानी एक म्हणलें तें कंतार मल्याळां म्हणटानी म्हणलें बाबा जेसानाक हांवें तें दिवन ताजो अर्थ हांवें जाणत जालो जेसूदासान बरयलें तें ल्हानशें कंतार बरें सोबीत कंतार अर्थाबरीत कंतार त्या कंतारान तो कितें म्हणटा देवान मनशाक रचलो आपल्या सारक्याचो आनी सुरपायचो देवान कोणाक रचलो मनशाक रचलो मनशांनी कितें रचल्यात धर्म रचल्यात मनशांनी धर्म रचल्यात आनी ह्या धर्मांनी कितें रचलां देवांक रचलां चिंतून पळया वैगिनी सत वैगिनी आनी हांवें रचले मनीस म्हाका खऱ्या निजा देवाक वळखानात विसराल्यात त्या कंतारांत हो अर्थ आसा देवान मनशाक आपल्या सारक्या संसुरपायसो रचलो पूण मनशांनी कितें रचलें धर्म रचले त्या धर्मांनी कितें रचलां जायत्या देवांक रचलां देखून देवाक खऱ्या निजा देवाक देवानूच आपल्या हातांनीच रचलेलो मनीस वळखाना देखून हांवें तेका सारकें वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवा वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवा खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं खंय गेला देव खंय गेला खंयसर पावलाय तूं देखून देवाच्या उतरांची जाणवाय नासतना मी पटवून पडटा बाबा मातेवस वंजला वसर 22 आणि वळ 29 मॅथ्यू 22:29 कित्याक की ना समजनी कित्याक आमी सुकल्या आमी खऱ्या निजा देवाक वळखोंक सकोंक ना आका खारान येन्स मॅथ्यू 22:29 जेसून तांकां जाप दिवन म्हळें जेजूनच तांकां जाप दिली आनी म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्या कित्याक कितली वर्सां 33 वर्सां हांव पटवून पडलो तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण ना तुमच्या विशयान म्हाका कळीत ना कित्याक हांव 33 वर्सां 33 वर्सां हांव पटवून पडलो तुमकां म्हाका पवित्र पुस्तकाची समजण ना जाणवायत नातली समजून येत नातली आसलो सेमिनारींत वय जाल्लो येजाक वय 5 वर्सां तुमकां जावं पळोवन आयकतना विचित्र दिसता म्हाका पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातली देखून हांव फटवून पडिल्लो तेन्ना जायतो लोक फटवून पडला ह्याच वरवीं आनी तेन्ना तुमकां पवित्र पुस्तक जाणवाय लाभता तुमी फटवून पडनात जो आसा तोच हांव म्हणल्यार देवाक वळखतात मोइजे वळखल्ल्या बरी अब्राहम वळखल्ल्या बरी इजाक वळखल्ल्या बरी जाकोब वळखल्ल्या बरी जुजे वळखल्ल्या बरी देवान विंचून काडलेले प्रवादी वळखल्ल्या बरी तांणी देवा खंय देवाळ्यांनी सोदलो गी देव तांकां देवाळान मेळ्ळो गी सांगा तितके चिंतून पळय अब्राहमाक देव खंय देवाळान ती खंय मुर्त्यांनी गी खंय इमाजेनी गी खंय पिंतुरांनी गी कसो मेळ्ळो पळोवंक मेळ्ळें पूण आयकूंक देवान धाडल्या दुता मुखांतर देव उलयला तांच्या लागीं आमी वचना हेब्रावांक बरयल्या पत्रांत वचून एक वळी एक हिब्रूज चॅप्टर 1:1 देव तांचे कडेन उलयला म्हणटा देवाचें उतर ऐका आती म्हाका परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत
देव आमच्या पूर्वजां लागीं उलयलो मात्र उलयला म्हणजे कडे देखून ऐक तूं बापाक ऐक ताच्या पुताक ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला ऐक तूं बापाक ऐक ताच्या पुताक ऐका तुम्ही देवा बापा मुझे सोवे उलयला सिनाय दोंगरार पेद्रू लागीं उलयला ताबोर घोड्यार साबार पवटी उलयला दोता सर्वां संगी उलयला पोता मुखांत उलयला ऐक तूं बाप ऐक ताच्या ऐका तुम्ही देवा बापा देखून पयलें प्रवाद्या मुखांत पुरुजा कडेन उलयलो आनी आतां शेवटीच्या काळार ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. आतां तुजे कडेन म्हजे कडेन देव कसो उलयता आपल्या पुता मुखांत म्हणजे जेजू मुखांत. देखून जेजून सांगलें कोण म्हाका आयकता तो म्हाका धाडलेल्याक आयकता कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता कोण म्हाका आयकता म्हाका धाडलेल्या बापाक आयकता कोण म्हाका वळखता तो म्हाका धाडलेल्या कोण म्हाका सत मानता म्हाका धाडलेल्या पळय न्ही कशें सोंपें आसा सुलाभ आसा कांय हें ना आनी तूं तर करूंक वाद विवाद करूंक अवकाशच ना. देखून देवाक आज वळखायचें जाल्यार भाव भयणीनो पयलीं हांवें सांगलें मिसाच्या सर्वेरस पुर्वजांक जेजू संवसाराक येवच्या पयलें तो देव कोणाक आपल्या दुतांक धाडटलो वय आमी वचता एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 तावन 25 ऐका निर्गमाच्या बुकांत वचपा 23 वळ 20 तावन 25 पर्यंत एक्झोडस 23:20 to 25 तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर आनी हांवें तयार केल्ल्या त्या सुवातेक जाग्याक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. दुताक हांव धाडटलो ताका मान दिवन चला. त्या दुताक तुमी मान दिवन चला आनी ताचे उतर ऐका. ताका अविधेय जायनाका. त्या दुताक अविधेय जायनाकात. अविधेयपण तो बोगसूंचो ना कित्याक म्हजें नांव ताचे थंय आसा. पळय आनी दुताक धाडलो वय आतां कालच्या शिकवण्यान तुमी आयकला न्यायकर्त्याच्या बुकान जजेस चॅप्टर 13 वळ 3 आनी 9 ऐका मानवाच्या बायलेस शिकवण्याक धाडिल्लो देवान. सर्वेस्परस दूत तिका दिश्टी पडलो. सर्वेस्परस दूत मानवाच्या बायलेक दिश्टी पडटा. तिका दिश्टी पडल्या उपरांत मानव परतून एक प्रार्थना करता वय परतून कोण तो आयिल्लो म्हाका पळोवंक जाय वय परतून 9व्या वळींत कितें वाचता आतां सर्वेस्परान मानवाचे प्रार्थना आयकले. सर्वेस्परस दूत परतून एक पावटी ते स्त्रियेशी आयलो. पळय परतून दूत येता भाव भयणीनो. तशें तोबिताच्या बुकांत वचोर 5 वळ 4 तोबियासाक वचोंक आसा कितें आपले जिने संगतीन सोदून हाडूंक आसा मात न्ही आपल्या बापाय खातीर तो वखद हाडूंक आसा त्या जाल्यार ताका वाट दाखोवंक कोण येता ऐका. वाट कळीत आसून तोबीत चॅप्टर 5 वर्स 4 आपणा सवे मेदियाक वसूंक तयार आसलेल्या एका मनशाक सोदूंक तोबियास गेलो. तो भायर सरतस देवदूत रफायल ताचे समोर उबो आसलेलो. पोरण्या तेस्तामेंतांत तुमी पळया देव तांकां सांगात दिना देवदूत ताका सांगात दिता. कीर्तन 91 वळ 11 कितें म्हणटा तुमचे पांय पात्र आदाळ नशे हांवूच तुमकां उखलून धरतलो म्हणटा कितें म्हणटा वासा कीर्तन 91 वर्स 11 तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. मरी अशी कोणाक धाडलो ताणें गब्रियल बुड्याक जुजेसाची कोणाक धाडलो जाकारिसाची काल तुमी आयकला कोणाक धाडलो पूण जेजू संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत जेजून कितें म्हळां हांव वडोल भावान काण दिलें ते उतार सुरवेरस त्या शिकवणीच्या सुरवेर मॅथ्यू 28 वर्स 18 तावन सॉरी मॅथ्यू 28 वर्स 20 वास. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव आनी म्हजे दूत आनी हांव म्हजे पटलावदार आनी हांव श्रेष्ठ बडवे देवदूत सेराफीम चेरुबीम नेंगी आनी हांव सदांकाळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगत आसतलो. देवाळांत आसतलो मुर्त्यांनी आसतलो इमाजेनी आसतलो पिंतुरांनी आसतलो तुमी खंयच्या खानांत आसतलो ह्या रुखा झाडांत आसतलो ह्या त्या गुड्यार दोंगरार आसतलो खंय माट्यांत आसतलो बरयलाय तुमचे सांगाता तुमचे सांगाता
तुमचे सांगाता म्हणशी सांगता देखून आज अणभव जोडल्या त्या कडेतून ही कडी पर्यंत ताजो सांगात हांवें सांगूंक ना आनी म्हजो सांगात ताणें सांगूंक ना देखून तो जेजो म्हजे सांगाता सदांचा आसा जेजो म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजो म्हजे सांगाता सदांचा आसा जेजो म्हज्या गरजान म्हाका पावता हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सत मानून घेया भाव भयणी सत मानून घेया देखून हे सत मानून घेवचें जाल्यार हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया त्या दाळाय इजाया प्रवादी जावन आसतना पळया कितें जालें अवस्वर 7 वळू 10 तावन 14 आयका Isaiah chapter 7 verse 10 to 14. सर्वेस्परान परतून आहाजाकडे उलोवन म्हणले तुझ्या सर्वेस्परा लागी एक खुणा माग पळया न्ही सर्वेस्पर लागी खुणा त्या खुणा मात्र देव दाखयतालो इस्रायल परजे खुणा दाखयतालो वय मू इजिप्तांत आसतना 10 खरगां खुणा वय की न्ही तांबडो दोरयो 2 अर्थान जालो खुणा वय की न्ही अरण्यान मन्ना खवयलें खुणा वय की न्ही खडपातान उदक वळयलें खुणा वय की न्ही इजाया लागी तो कितें म्हणटात तुज्या सर्वेस्परा लागी एक खुणा माग म्हणटाना ती पाताळांतल्या गुणायंतली खंयची ती खुणा जावन दी पाताळाच्या गुणायंतली जावन दी वा उंच सर्गा वयली जावं खंयची सर्गार तावन आयिल्ली खुणा जावन दी पूण आहाजान जाप दिली हांव मागसो ना हांव सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना पळया न्ही आज कोणाक सत कळीत ना ती कुणा मागतात अजाप मागतात अद्भुत मागतात विचित्र विस्मिता आमच्या दोळ्या आमकां जायचे म्हूण मागतात हांगा आहा जातावन आमी शिकया हांव म्हज्या सर्वेस्पराक हांव मागसो ना हांव सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना जाय की तुमकां मागूंक जाय की खुणा तो बरो जाल्यार मात्र तो व्हीलचॅरार आसलो तो उठल्यार मात्र तो कॅन्सर पिडा गुण जाल्यार मात्र अमरनाच्या तनेर आसा न डॉक्टरान 48 आवर्स दिल्यात ताका परत्यान जिवीत दिल्या मात्र जाय की तुका म्हाका आमकां खुणा आहा जातावन शिका भाव भयणीनो तशें म्हणल्याक आज रायान इजायाक तशें म्हणल्याक इजाया ताका कितें म्हणटा तुवें मागची गज ना तुवें सर्वेस्पराची परीक्षा करची गज ना सर्वेस्परूच इजायान म्हणलें दाविदाच्या घराण्यान न्हू चित्योन आयका तुमी मनशाक सतयली ते तुमकां पावले ना म्हण तुमी मनशाक सतयले ते तुमकां पावले ना मू आतां म्हज्या देवाकी सोदूंक सोदतात आतां देवाला खुणा मागतात सोदूंक सोदतात देखून सर्वेस्परूच तुमकां एक खुणा दितलो सर्वेस्परूच एक खुणा दितलो या अजापावानी वर्ते अजाप ह्या संवसारांत जाल्लें दुसरें ना भाव भयणीनो या अजापावनी वर्ते अजाप देव मनीसांव संवसाराक आयिल्लो हे अजाप या अजापावनी वर्ते अजाप दुसरें खंयचेंच ना सर्वेस्परूच एक खुणा दितलो पळे एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली ही खुणा दितलो म्हणून प्रवाद केल्लो कोणी 400 वर्सां पयलें जेजू ह्या संवसाराक येवच्या ह्या देव मनीस जावन संवसाराक येवच्या 400 वर्सां पयलें लोक राखून रावला एक दीस गी एक हप्तो गी एक म्हयनो गी 6 म्हयने गी 1 वर्स गी 20 वर्सां गी पोळ्यांनी गी बसयलां केदाळा आनी बसयल्लें गडलां केदाळा देखीक हांवें मिसाच्या सुरवार सांगलें त्या लोकांक देवाचे 1000 तांचे मदें खाली नातले देवदूतांक तो धाडटलो गरजे प्रमाणे या ताणें विसरल्या अभिषेक्तांक पवित्र आत्मा तांकां दितलो वय सगळ्यांक दितले ना पूण आतां जे संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत वच तरेन तुमकां गुणायन कळटा जोहांस वांजेला वचो 14 वळ 15 तावन 17 जॉन 14 वर्स 15 to 17 जोहांस वांजेला वचो 14 वळ 15 तावन 17 तुमी म्हजो मोग करतात आतां ऐका
जेजू संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत कोण जेजू मोग करता मुझे उपादेश आनी पाळटल्या खरेंच कोण जेजूचे उपादेश उतार पाळटा तवळ हांव तांकां बसयला बापा लागीं मागतलो बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवे सदांकाळ रावतलो. देखून खंयच्या रुपार देखून आमी त्या कांतारान म्हणटा आत्म्याचे रूप घेवन सदां सासाय दैवीक सक्तेन तूं आमकां आत्म्याचे रूप घेवन सदां सासाय दैवीक सक्तेन तूं आमकां बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान कोरपेची जर बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान कोरपे. आमी बागी इजायन कितें म्हळें आहाजाक ती वळ वास 14वी वळ देखून सर्वेस्पर तुमकां एक खुणा दितलो सर्वेस्परस एक खुणा तुमकां दितलो. पळे एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त जातली ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली. ताका नांव दवरतले कितें म्हूण नांव दवरतले तितलेंच थंय अर्थ दिवना नांव दिलां इमॅन्युएल म्हणून नांव दवरतले वय मू. आतां आयच्या शुभ वर्तमानाक येया सगळें आमकां सारकें समजता. माथेव सुवांजेला वचोरी 1:18 ते 26 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verses 18 to 24. क्रिस्ताचे जनन आतां हांगा पळया मनीस कसो पटवून पडटा पळया. जेजू जल्माला देव जल्मात आहे खंडीत देव जल्माता जाल्यार ताका जल्माची गरज आसा जाल्यार तो देव न्ही तो आसतलो वय मग. आनी त्यात जेजून सांगला तुम्ही जल्माला म्हणून ह्या दिसांनी क्रिसमस ह्या दिसांनी बाळक जेजू ह्या दिसांनी गर्दनाचे कोटे ह्या दिसांनी नेकेत्रां ह्या दिसांनी पुराय जिगी बिगी लायट तुम्ही घालतात न्ही सारकें समजून घेया. कितें बरयलां क्रिस्ताचें जनन वय मू देवाचें जनन बरयलां ती सरस्वतीचें जनन म्हणून बरयलां. जुवांच्या वांजान वचवर 1:14 वडोली काण दिलां ते उतार शब्द जल्मालो म्हणून ना ते आनी शब्द मनीस जालो म्हणून आसा. इंग्लिशान तेंच कितें बरयलां गॉड बिकेम न्ही वर्ड बिकेम फ्लॅश. वर्ड बिकेम फ्लॅश नॉट वर्ड टूक बर्थ एज फ्लॅश. मागीर आमकां रोमाकारां बरयल्या पत्रांत सांग पावल सारकें सांगता आमी आनीक रक्ता मासांत आसा. आमी जेजू मनीस म्हणटाना रक्ता मासो संबंद जाल्ल्यान आमच्या दोळ्या मुखार दोन मतीन दोन आनी जीवन आसा. रक्ता मासा प्रमाणे तो कोणाच्या संतती संबंद मागीर सांगता तुमकां. पूण व्यक्तित्व सैम कितें म्हणटात कोणाचें म्हणल्यार मागीर समजता. हांगा क्रिस्ताचें जनन म्हूण दिलां न्ही देवाचें जनन न्ही परमोन्नताचें जनन. आतां क्रिस्त म्हणल्यार कोण म्हणल्यार मागीर आमकां समजतलें. आतां वास एक लायन वास क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें. क्रिस्ताचें जनन. आतां क्रिस्त म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें क्रायस्ट म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें मनीसगी न्ही मागलेलो तेलायल्लो अभिषिक्त जाल्लो दी एनॉयंटेड वन. एनॉयंटेड विथ वॉट anointed with what flesh gi blood gi. With blood and flesh you cannot get anointed. With the spirit you should get anointed. And to Christ zallo kedala zalmatana Jesu Christ nahi bhav bainino मनीस जावन गर्दनाच्या गोट्यांत जल्मातना तो क्रिस्त न्ही तो क्रिस्त जाल्लो केदाळा. मॅथ्यू चॅप्टर 3:16-17 सांगता ऐका. मॅथ्यू 3:16-17 तो क्रिस्त जाल्लो केदाळा. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर जुआं बाप्तिस्ता कडेन स्नान घेवन
उदकांतलो वयर उदकांतलो भायर येतास आकाश उक्तो जालो आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो देवाचो प्रेरक आत्मो या पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन या पारव्या रुपार येवन आपणाचेर रावलोलो ताणे देखलो पारवो जावन येवन न्ही पारव्या रुपार येवन न्ही पारव्या बरी म्हळ्यार कॉलिंग देवन आयल्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणे देखलो आनी तेदवा तेदवा कितें जालो आवाज आकाशात हांव एक ताळो हे परी आयकलो हो म्हजो पूत हो म्हजो पूत म्हणटा देव न्ही मरियेचो पूत या जुजेचो पूत सर्गीचो बापूच सांगता आपल्या ताळ्या मुखांत हो म्हजो पूत न्ही मरियेचो ओ म्हजो पूत न्ही जुजेचो न्ही वो क्रिस्त म्हणल्यार बाळक जेजू कित्याक बाप उलोवंक ना जेजू मनीस जावन बाळक जावन जल्मात कित्याक बाप उलोवंक ना म्हाका विचारूंक जाय तुमचे कडेन गर्दनाच्या गोट्यांत तोच बाप कित्याक म्हणना वो म्हजो पूत ताजें तुमी आयका म्हण कित्याक सांगना कित्याक जेन्ना ताका अभिषेक केलो ताजेर पवित्र देवन आयलो तो देवाचो पवित्र आत्म्यान भरोवन आमी वचता न्ही लूक चॅप्टर 4:18 आयका न्ही थोड्यांक आमी क्रिसमस करना नातालां पेस करना डेकोरेशन करना कुसवार करिना आनी काय लायट घालिना नेकेत्र घालिना कित्याक म्हळ्यार तुमकां समजूनी ना क्रिसमस म्हळ्यार क्रायस्ट विथ अस गॉड विथ अस इमॅन्युअल म्हळ्यार अर्थ सारके कळीत ना देखून तुमी चक्कड करतात देखून तुमी करतात अर्थ नासतना वळखा नासतना समजा नासतना पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नासतना आता मास देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा जेन्ना देवाचो प्रेरक आत्मो ताचेर देवन आयलो तो जालो ख्रिस्त ताज्या पयलें ताका कितें नांव दिलां आतां आमच्या आयच्या शुभ वर्तमानांत तुमकां आयको मेळटलें मॅथ्यू चॅप्टर 1:18 जावन वाच मुखार पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली पळया न्ही जेजूक रक्ता मांसाचो संबंध काली ताजे कुडीचो मात्र भाव भयणी पूण ताचे ते आसलो जीव पवित्र आत्म्यांत हांव मरी कशी गर्भस्थ जाली देवाची उतर सांगता ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली तिचो पती जुसे नितीवंत मनीस तरी मोरयेक अपकीर्ती हाडूंक ताका कुशीनातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो देवाचो दूत दिश्टी पडटा पळया जेजू संसाराच्या पयलीं आतां हांगाय जुजेक दूत दिश्टी पडटा ताचे पयलीं मरियेक गब्रिएल दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता पळया जुजे न्ही जागी दाविदाचो पूत गी जुजे न्ही जागी दाविदाचो पुते माते वचून वांजेल पाटी येता सर आवाजवर एक वळी एक कितें म्हणटा ऐका जेजू दाविदाचो पूत म्हण बरयलां ते दाविदाचो पूत गे ऐका जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही तो पूत दाविदाचो वय गी मागीर तुमकां आयको मेळटलें आजच्या दुसऱ्या वचपांत रक्ता मांसांत तो दाविदाच्या संततीचो पूण देवाचे स्वरूप सारकें रक्ता मांसाचें न्ही भाव भयणीनो कन्फ्यूज जायनाका ते रक्ता मांसाक आनी काल्यासान म्हणटात न्ही नासांवच्या प्राकृतीक कुडीक अविनाशी कुडी समे वांटो ना ही प्राकृतीक कूड प्राकृतीन तसं नासोन येता पूट जावन येता पूण अविनाशी कितें आसा अविनाशी जावन येता आतां मरी गर्भस्थ जाल्ली प्राकृतीक रितीन की या पवित्र आत्मीक रितीन थोड्यांक समजूंक बारीक कश्ट कित्याक आमी कुडीक धर रावले हांव ते मागीर पाटी जो वंजेला वचोर एक वळ 12 कितें म्हणटा जेजूक ताका सत मानतेल्यांक कितें जाला पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक जेजूक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक न्ही धर्म न्ही भास न्ही संस्थो न्ही सेवा न्ही सेवाकाक पूण जेजूक स्वीकार केल्ल्यांक
म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्या, ताच्या नावाचेर, म्हणजे जेजू म्हणल्या नावाचेर, क्रिस्त म्हणल्या नावाचेर, सोमी म्हणल्या नावाचेर. हाका तुमकां गुंडायन तिनाय वेव्हार दिवंक येता आतां. जेजू म्हणल्या, क्रिस्त म्हणल्या, सोमी म्हणल्या ह्या नावाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. मनशांची भुरगीं न्ही, देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. आतां एका 13वी वळू ती जल्माली. आतां हो जल्म कितें? हो स्पिरिच्युअल जल्म. जेजूक स्वीकार करणं समजता तुमकां? कितें वाचलें? ताका स्वीकार केल्ल्यांक सोमेस्तांक म्हणजे आनी आपल्या नावाचेर विश्वास ताच्या दवरतल्या, नावाचेर विश्वास दवरल्यांचो कसलो जल्म तो? ती जल्माली न्हय रक्तमासा हो वरवीं. जल्म तुजो आनी म्हजो आमचो स्पिरिच्युअल बर्थ. देखून हो जल्म जेजू ते आमी एकवटताना ह्या ताच्या नांवान आमी कितें वाचलें? तूं परतून ताच्या नावाचेर विश्वास ताच्या नावाचेर दवरतल्या विश्वास दवरताना ती जल्माली. आमी देवाची भुरगीं जाता न्ही रक्ता मासा वरवीं. मुखली वळयका ती जल्माली बगार देवा वरवीं. न्ही वाचती वळ 13वी वळ. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं. रक्ता मासा वरवीं जल्माल हो जल्म न्ही. वा कुडीचे सैंबीक वडणे वरवीं. कुडीचे सैंबीक वडणे वरवीं हो जल्म न्ही. वा मनशाचे कुशे वरवीं. ह्या आवय बापान खुशी वेली देखून मासा रक्ताचो संबंध न्ही हो. बगार देवा वरवीं. देवा वरवीं. द स्पिरिच्युअल बर्थ इन एंड थ्रू जीसस. देखून तो कोरिंथीयांक पहिल्या पत्रांत 3 वळ 1 Corinthians chapter 3 verse 23 ऐका. पूण तुमी क्रिस्ताची. क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार क्रिस्ताक आमी ताच्या नांवाचेर आमी विश्वास दवरलेल्या वेळार हांव आनी तूं जाता आमी क्रिस्ताचे न्ही क्रिस्तांव. क्रिस्तांव आमकां खाली माथ्यार उदक घालून क्रिस्तांव केलें. एक बाबतींत एक नांव दिलां क्रिस्तांव जाल्या. देखून हांव उक्त्यान सांगता म्हाका भिरांतना सकट क्रिस्तांव क्रिस्ताची न्हय भाव भयणीनो. सगळीं क्रिस्तांव क्रिस्ताची न्हय. कितें व्हडलो तुमी आयकलें? ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांची आनी कोण ताका स्विकार केल्ली मात्र क्रिस्तांव क्रिस्ताची. क्रिस्तांव मस्त आसा लोक. खंयच्या क्रिस्तांव लोकांक कितें हें जाताना म्हाका कांय तांचे विशयान म्हाका येना फिकीर ना. पूण क्रिस्ताची म्हणल्यांक कितें जाताना म्हाका हांगा दूख भोगता. क्रिस्तांव जायतो आसा लोक. कुटुंबांत आसा, सैन्य मध्ये आसा, शेजारा आसा, इश्ट आसात, समाजांत आसात, सभेंत आसात, इबिरगजेंत आसात, शिकतना आसात आनी केदाळ खंय गेल्यार आसात. पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत कितलीं जाणां आसात? देखून आतां वाचती 1 Corinthians chapter 3 verse 23. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. क्रिस्त देवाचो. देखून आमी जाता क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलीं देवाची. आज हें गरजेचें. तो क्रिस्त जाल्लो केदाळ. जेजू म्हणलो केदाळ जाल्लो. मॅथ्यू चॅप्टर 1 verse 21 ऐका. ती अंक वर्साली गर्भेस जातली. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. ताका जेजू म्हूण नांव दवरलें. कोणाक दवरलें जेजू म्हणून? बाळकाक दवरलें. मरियेंत हांव जल्माल्या आनी मरियेंत हांव जल्माल्या बाळकाक हय न्ही नांव दवरलें. बाळक क्रिस्त न्ही, बाळक सोमी न्ही. तो बाळक आसतना तो क्रिस्त जावंक ना. बाळक आसतना तो सोमी जावंक ना. तो बाळक आसतना केवळ जेजू जावन आशिल्लो. क्रिस्त केदाळ जालो. जेन्ना पवित्र आत्मा ताजे देवान आयलो तेदाळ तो जाता क्रिस्त. देखून तो मॅथ्यू 16 verse 16 पेद्रू धैर्यान सांगता. ह्या पवित्र आत्म्यान भरलेल्या जेजूक पळोवन विचमीत आश्चर्याच्या जेजूक पळोवन मात्र तांकां ताजे शिस्सावन आपयल्ल्या जेजूक पळोवन ताजी शिकवण आयकून पवित्र आत्मा ताजेर आसा म्हणलें, कसो काम करता म्हणलें जाणा जावन ताजे उपरांत पेद्रू कितें म्हणटा? मॅथ्यू चॅप्टर 16 verse 16 कितें म्हणा? सिमांव पेद्रून जाप दिली. तूं क्रिस्त. तूं जेजू. तूं क्रिस्त. तूं जेजू. तूं क्रिस्त. मरियेचो पुतू. क्रिस्त. तूं जेजू. जुजेचो पुतू. म्हळे कितें म्हणटा? तूं क्रिस्त. तूं क्रिस्त. जिव्या देवाचो पुत. मरियेक आनी जुजे खाली तांकां रक्तमासाच्या कितें म्हणटा सैमांत मनशा रूप दिवच्या खातीर मात्र वापरलें देवान. ना तांचो आत्मो जेजू थंय, ना मरियेचो आत्मो जेजू थंय, ना जुजेचो आत्मो ताजे थंय,
ना जेजू सॉरी मरियसो जीव या जुसेसो जीव जेजू तई देखून क्रिस्त एनॉइंटेड मागलेलो तेल आयिल्लो अभिषिक्त जाल्लो पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन भरलेलो सोमी केदाळ जालो सोमी केदाळ जालो हांगा पेद्रू ताका क्रिस्त म्हणटा जुआंचो वांजेल अवसर 20 आनी वळ 28 जॉन 20:28 तोमास कितें म्हणटा ऐका जॉन 20:28 तवळ तोमासान म्हळे म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा केदाळा सोमी जालो कित्याक सोमी जालो सोमी म्हळ्यार अर्थ कितें सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार रक्त आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आदार सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार रक्त आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आदार हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्घा देवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घा देवया तोमास कितें म्हणटा जॉन 20:28 म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा ताणें म्हणून म्हज्या जेजू म्हळे म्हज्या क्रिस्ता म्हळे कितें म्हणून तो जाणा जालो म्हज्या सोमी म्हूण जाणा जालो सोमी म्हळ्यार सेव म्हळ्यार रेडीमर सोडवंदार आनी केदाळ जेजू सोमी जाता कुर्सार मरोन रगत वरण सोम जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्त सोमी आची ती शेळी घराचें पाप काडून देखून तो जेजू जालो क्रिस्त जालो सोमी देखून जेजू क्रिस्त सोमी आतां क्रिस्त जाल्ल्या वेळार तो बाळक गी जेन्ना जेजू जालो क्रिस्त तो आनीकी बाळक गी जेन्ना जेजू जालो सोमी तो आनीकी बाळक गी आतां तो बाळक जावन आसा गी या क्रिस्त जावन सोमी जावन संवसारांत आसून ताजें दिल्लें तें काम मुग्दून देवाचो महोन्नताचो पूत जावन आसा आतां उजव्या कुशी कसो बसला तो वय कसो बसला वय कोण जावन बसला जेजू जावन बसला क्रिस्त जावन बसला सोमी जावन बसला कितें जावन बसला देवाचो देखून तो मार्काच्या वांजेलांचा अवसर 5 आनी वळ 8 वो देवसार वळखाता मनीस वळखना आनीकी देवसाराक सारकी वळख आसा जेजू कोण म्हणून ऐका मार्क चॅप्टर 5:8 पयस जावन येतेल्या जेजूक पळोवन तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो वो देवसार लागलो जेजूच्या पांयांक पडटा आनी कितें म्हणटा आनी व्हडल्या तळ्यान बोब म्हणालो जेजू म्हज्या खबरेक तूं कित्याक येताय जेजू म्हळें ताणें क्रिस्ता म्हळेंगी सोमिया म्हळेंगी कितें म्हणालो परमोन्नत देवाच्या पुता महिमेवंत जावन जैतेवंत जावन सर्गा सोडून गेल्याक आनीकी आमी हांगा बाळो करून दवरला भाव भयणीन महिमेवंत जाल्ल्या जैतेवंत जाल्ल्या सगळ्या मनशाक कोळाक आपल्या रक्ताच्या वारवण्यावरी कुर्साच्या मोरणावरी जैत जोड दिल्ल्याक बापाच्या उजव्या कुशीन बसल्ल्याक सत ज्ञान आसून आनीकी आमी ताका बाळो करून दवरला तो बाळोक घेता तो तरणाटो गी तो क्रिस्त जावन आसा घेता तो सोमी जावन आसा घेता आज काल आमच्या भावार्थांत चकडांक पळोवन ते करतात आमच्या भावार्थांत आमी घट्ट आसाचे भाव भयणीनो जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो
म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी. देखून आतां सारकें तुका सत कळी जालां जाल्यार जेजू क्रिस्त स्वामी. तो जल्माताना ताका दिल्लें नांव जेजू, पूण पवित्र आत्म्यान भरलो ताका दिल्लें नांव क्रिस्त एनॉयंटेड. आनी उपरांत जेन्ना रगत व्हरून कुसार म्हणून सगळ्या मनशा कुळा खातीर आपणाक आसतना समर्पीत केलो, कुसार आसतना बलिदान जावन पेटयलो, तो जालो मनशा कुळाचो सोमी सोडवंदार. जाला की ना? जातलो की जाला? हा तरी आनी की कोणी पयलीं सांगलें तो जल्मातालो म्हूण तुमी आतां ताका परतून हाडून ते इमाज्यो करून त्या गोरदानाच्या गोठान दवरतात. आज तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ तो जल्माला, तो वट जाला, ताका अभिषेक केला, ताणें रगत व्हरून तो आमचो सगळ्या मनशां कडचो सोडवंदार जाला मू ताका प्रगट करा. ताका सत माना. पिलिपिकारां बरोवन आवस्व 2 आनी वळ 9 तो 11 कितें बरयलां? तो इतलो काल जालो, कुर्साच्या मरणा पर्यंत काल जालो, देखून बापान सर्गीच्या बापान महोन्नतान ताका कितें केलां? ऐका, देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी मनशांनी ताका हाडून परतून हांगा गोठ्यान दवरला. देवान ताका अति उंच उबारलो. म्हाका भिरांत ना भाव म्हण, सगळ्या संवसाराक आज कळाची आसत. ज्या घडी आतां ह्या काळार आमकां सगळ्यांक समजाचें, देवान ताका अति उंच उबारलो. संवसाराक धाडलेले आपल्या एकल्याच पुताक अति उंच उबारलो. जल्मालो, बाळोक जावन वट जाताना तो अभिषिक्त जालो, मागीर आपल्या आपणाचे रगत व्हरून तो सोमी जालो, सोडवंदार जालो, आनी देवाची कुशी पाळून योजनान संपूर्ण तरान ताणें समाप्त केलें. आनी आतां ताका अति उंच उबारलो. अति उंच उबारला. कुर्सार गी आज कुर्सार आसाय, तो दोंगरार आसाय, तो खंय आसा वास आनी सर नावाप्रास वर्ते नाव ताका दिले, ते नाव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली. आतां बाप कुशी व्हरता न्ही, संवसारी बाप कुशी व्हरता तुमी गर्दनाचे गोठे करीचे म्हणून. संवसारी बाप कुशी व्हरता तुमी ल्हान ल्हान काले बकऱ्याची इमाज्यो आनी काले हाज्यो इमाज्यो ताज्यो इमाज्यो दवरून दीस आनी रात तें काम करीचे म्हणून. पूण सर्गीचो बाप कुशी व्हरता म्हणून त्या नावाक जैत्यवन जाल्ल्या क्रिस्ताक, मैमेवन जाल्ल्या क्रिस्ताक सर्गाक सोडून गेल्ल्याक हर एक दिंबी सर्गी. देखून ह्या एका जाग्यार तुमी जाणात, ह्या एका जाग्यार तुमी जाणात कितें ताका अर्थ ना, तें सोडा नाका तुका म्हाका आमकां. देखून जंय ताका जितल्यान ताका आमी उंच उबारता न्ही. जोन्स वंजेला वचो 3:13 कितें म्हणटा ऐका. जॉन 3:13 सर्गीन तावन देवून आयिल्लो तो आयिल्लो 2025 वर्सां पयलीं सर्गीन तावन देवून आयिल्लो. वय मू आयिल्लो की ना? आयिल्ल्या वेळार तो बेतलेमांत मनशाचें रूप घेतना बाळोक जावन जल्मालो. वय की न्ही? आयिल्लो कितल्या वर्सां पयलें? 2000. देखून 2033 वर्सांचे जुबल्यो करूंक खंय आतांच्या बापसाहेबान उलो दिला खंय सक्कट डिनॉमिनेशनच्या सक्कट लिडर्सांक. त्या दळ आमकां सांगाता मेळूंक आसा, आमकां हें सत हर एकल्यानी एकच सत मानून घेवंक आसा. देखून सो डिनॉमिनेशनच्या लिडर्सांची पळय मिटींग पयल्यांत फिक्स केलां खंय. सत जाणा जाल्यार आमकां त्या 2033 राखची गरज ना भाव भयणीनो. आतां ऐका, सर्गीन तावन देवून आयिल्लो मनशापूत हेर शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. आतां मनशापूत कित्याक म्हणटा ताका? केदाळा तो मनीस जावन आसलो संवसारांत आसतना, आतां तो मनशापूत. सर्गींत हांव देवान येताना मरिये द्वारे जुजे द्वारे तो कितें जावन आयलो? क्रिस्ताचें जनन मनशापूत जावन आयलो. वय मू देखून साबार जाणून गोता वाय इज कॉल्ड सन ऑफ मॅन. मनशापूत पूण कित्याक म्हणटात? म्हणटाले ताका तो संवसारांत आसतना. कित्याक मनशा मरियेच्या आनी जुजेच्या थ्रू म्हणल्यार बरी. देखून मनशाचें रूप ताका आसलें, मनशाची कूड ताका आसली, रक्त मासाचो होतो, पूण तो पाताक करूंक नातलो. कित्याक ताजे थंय पवित्रपणांत आसा, पवित्र आत्म्याचेंच ताजें कितें म्हणटात, ताजे थंय तो जीव, तो जिवीत सगळें प्रेरण सकत पवित्र आत्म्याचें कितें सगळें आटापून आसा तें सकत ताजें थंय. देखून संवसारांत आसतना तो मनशापूत. पूण आतां सर्गांत तो देवान येताना कसो येतलो? रेवलेशन चॅप्टर 1:7 कितें म्हणटा ऐका. रेवलेशन चॅप्टर 1:7
पळे तो येता कुपा तो बराबर येतलो सोडून गेल्लो मैमेवन जाल्लो जैतवन जाल्लो सरकारात सिंहासनाच्या बसून आसलो तो येतलो कशें येतलो कुपा बराबर येतलो हरी एकलो ताका पळयतलो एकलो ताका पळयतलो ताका कष्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडतले कोणे ताका कष्टिलां कुरसायलां जैरमान मारलां ते ताका पळयतले संसारांतल्यो सगळ्यो पर्जा सगळ्यो पर्जा ताचे खातीर विलाप करतल्यो ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडित जावन हे घडतले आमी बागी आमी राखोन आसा न्ही संवसारी रितीन देखून आतां पाटी वच फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 9 to 11 ताका उंच उबारला मात्र न्ही हें नांव दिलां अशें ताणें कुशी वेली आनी बापान कुशी वेल्या बागवसई म्हूण ह्या नांवाक हरी एक दिंबी खंयच्या नांवाक जेजू क्रिस्त स्वामी म्हणल्या नांवाक ह्या नांवाक श्रेष्ठ नांव जेजू म्हणलें नांव संवसारी नांव पूण क्रिस्त म्हणटाना एनॉयंटेड आनी स्वामी म्हणटाना सोडवणदार भागवाजई त्या सोडवणदाराक तुजी म्हजी आमचें सोडवण केदाळ जाता बाळोक जेजून आमचें सोडवण केलें बाळोक जेजून तुजी म्हजी आमचें सोडवण केलें ह्या जेन्ना जेजू संवसारांत आसलो क्रिस्त जावन आसलो एनॉयंटेड जावन आसलो तुजी म्हजी आमची सोडवण केल्या पूण केदाळा तुजी म्हजी आमची आतां आसल्यांची सोडवण केल्या हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 11 सांगता हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 11 सांगता आतां ऐका हें तूं सत मानतना तुजी सोडवण सुटका हरी एक याजक दिसपट्टे आपले मण्यारपण चलयता हरी एक याजक दिसपट्टे आपले मण्यारपण चलयता आनी परत्यान तिन्स बलिदानां परत्यान भेटयता तरी ऐका चिद्या याजकांनी भेटयल्या खंयच्याच बलिदानाक पाप काडची सकत ना कोणी तो याजक जावन दी प्रधान याजक जावन दी असिस्टंट याजक जावन दी या श्रेष्ठ याजक जावन दी या पाप काडची सकत खंयच्याय बलिदाना वरवीं ना पूण पाप काडची सकत खंय आसा पूण क्रिस्तान कोणे क्रिस्तान जेजून म्हण बरो ना ती जेजून बरो ना क्रिस्तान जेन्ना ताका मागलेलो क्रिस्तान सर काळांच्या पातका खातीर सर काळाच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला गर्दनाच्या गोट्यांत न्हिदोन आसा देवाच्या उजवेशी बसोन आसा ना त्या अंतकाले नेकेत्रांत तो भितर बसोन आसा देवाचे उजवेशी बसला कितें बरयलां देवाची उजवेशी बसला म्हाका राग येता कित्याक म्हळ्यार पळयत पुस्तकाची जन्म नातेल्या वरी आज मनीस कितें पिशेपण आदारता वाडटांत आमी गट जावच्या बदलाक क्रिस्ताक आमी साक्ष जावच्या बदलाक जैतेवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या सरकार सोडोवन गेल्ल्या एकाच सोम्या सोडवणदाराक आमी धैर्यान परगट करच्या बदलाक हें पुराय करता खंयचो अनुभव वाटती अक्रिस्तांव जेजूक वळखाता की तुमच्या सांगाता तेय नंगा नाच करतात तुमच्या सांगाता तेय बरे पाट्यो करतात तुमच्या सांगाता तेय फॅशनां करतात तुमच्या सांगाता तेय बरे करून माजा मारतात आत्म्याची बाचा बी खंय आसा देखून ह्या संवसारी रितीन जावच्या खंयच्या येदोळ पर्यंत ह्या जाग्यार किंचित इम्पॉर्टन्स ना आनी कितें आसचें ना हांव आसता पर्यंत कित्याक म्हळ्यार हें सत तो आतां देवाचे उजवेशी बसला सर्गीच्या राजांत देवाच्या उजव्याक बसला बसून आसा देखून पळया न्ही आमचो भावार्थ कितलो घट आसाची आनी आमचे मागणे सतान आनी आत्म्यान करचें आमचें आराधन करतना आमी आमची दिश्ट खंय आसाची आमचें मन खंय आसाचें आमचें काळीज खंय आसाचें आमचें सर्वस्व खंय आसाचें देखून जेजू म्हणान जुवां संवंजेला वचो 12:32 तुमी म्हाका उंच उबारतना हांव तुमकां म्हजे थंय वडटलो जॉन चॅप्टर 12 वर्स 32 जॉन 12:32 आनी म्हाका धर्नीरतावन म्हाका तुमी धर्नीरतावन उंच उबारलेल्या वेळार आतां हाजो अर्थ कितें म्हाका आनी कितें क्रिस्तांव म्हणल्यार ताका आनी कितें धर्नीर दवरला भाव भयणी एक एक शब्द हांगा वाचतना देव म्हाका पवित्र आत्मा अशें म्हाका इन्स्पिरेशन दिता अशें म्हाका प्रेरणा दिता की भाव भयणीनो जेजू कितें म्हणटा आनी तुमी म्हाका धर्नीरतावन धर्नीरतावन कितें उंच उबारलेल्या वेळार आमी खंय दवरला ताका धर्नीर दवरला गर्द्यांचो गोठो खंय आसा कुरीस खंय आसा दोंगर खंय आसा देवाळ खंय आसा
आमी ताका ऊंच उबारलेल्या वेळार जशें बापान ताका ऊंच उबारला आनी त्या नांवा मुखार हर एक दिंबी मोडटली हर एक जीप गायतली म्हणून ओडोल आमी आयकले देखून आतां परतून जेजू पयल्यान सांगता आपल्या शिसांक तुमी म्हाका न्ही जिवन जाल्ल्या उपरांत म्हाका तूं धर रावा नाका म्हणलो की ना जेजून कोणाक मरी मगदलेनाक आनी आमी ताका ऊंच सिंहासनाचेर बसलेलो पळोवन आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो बसला तो बसला तो हर एक आमची मागणी आमची विनवणी आमी करता आसतना गायन स्तुती करता आसतना आमचें मन तें आसाचें सिंहासनाचेर बसून आशिल्ल्या बापाच्या उजव्याक बसून आशिल्ल्या जेजूक आमी पळोवन सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान सतान आनी आत्म्यान आमी आराधन करीत तें देवाक मानवाता न्ही अनबावट्यां बरी त्या पेग गाना बरी संवसारी पळय अक्रिस्तांवांत न्ही पळय जेजू वळखनातले ते पेस्तां परबो करतात ते जुलूस काडटात ते काले मुर्त्यो वयतात आमी तेंच केल्यार कितें फायदो सत कळिता गे आमकां कोणा सत कळीत ना ते करून दी तांकां करून सोडा तुमकां हांगा आयिल्ल्यांक हांव कितें सांगता हें सत वय की न्ही आतां न्ही म्हणचे आसा जाल्यार हात उबारून वसा भायर देवाचें उतर खाण दिवनी हें सत न्ही म्हणून कोणी म्हणटा जाल्यार तुका स्वातंत्र्य आसा कितें जाय तें करूं पण हांगा हांव सत उसारूंक म्हाका ताणें हें उबारलां तें कांय भिरांत ना तुमी मानतात या ना मानतात तें तुमकां कितें बरोवन घालां कशें बरोवन घालां एकाक एक कशें ताळ पडटा पळयात बापान ताका ऊंच उबारला आनी आमी ताका सकला दवरला आतां फाटी वस आनी वास आयच्या शुभ वर्तमाने ती एक पुताक प्रसूत जातली एका पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय तो जल्मा ताणें जेजू म्हूण नांव दवरलां आनी तेंचें नांव काणी येवन आमी जेजू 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 म्हणून थंय रावल्या कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो केदाळा ताजी पर्ज जाता तो तुजो म्हजो आमचो सोमी केदाळ जाता वडोत तुमी आयकलें जॉन चॅप्टर 1:12 केदाळ आमी ताजी पर्ज जाता आयका आपणाक स्वीकार केल्ल्या वेळार आमी ताजी पर्ज जाता आपल्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्या वेळार आमी ताजी पर्ज जाता जेजूक स्वीकार केल्ल्या वेळार आमी पर्ज जाता आनी ताच्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्या वेळार आमी ताजी पर्ज जाता आनी जेन्ना आमी ताजी खरी पर्ज जाता मात न्ही रोमन्स चॅप्टर 10:9 सांगता केदाळ आमी ताजी पर्ज जाता रोमन्स 10:9 जेजूस सोमी म्हणल्या वेळार न्ही जेजू म्हणल्या वेळार जेजू तूं क्रिस्त म्हणल्या वेळार जेजू क्रिस्त म्हणून साबार जाण पातयेवन गेल्यात जेजू केदाळा तोमासा बरी तूं सांगताय म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा केदाळ तूं जाताय तास तूं जालाय म्हजो हांव जालां तुजो म्हण एक भजन आसा सोमी देव म्हज्या घरा आय सोमी देव म्हज्या घरा आय सोमी देव म्हज्या घरा आयलो रायसर्गी केदाळ आमी ताची जाता वास आतां जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं कोणी न्ही तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार मुखार सांगताय म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हणून उसारताय आनी देवान ताका मात्र न्ही देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण संवसारांत दवरूंक ना गर्दांच्या गोट्यान दवरूंक ना इमाजिनी दवरूंक ना कुर्सा ताका दवरूंक ना कालवा पर्वता ताका दवरूंक ना आनी खंय गेसेमानी मोळ्यान ताका दवरूंक ना ताका देवान मेल्ल्यांतलो उठयला आनी उबारला म्हणून तुज्या काळजान सत मानताय तर तुका सोडवण मेळटली हांव सत मानता जेजू म्हजो सोमी म्हणून कितलीं कंतारां जालीं न्ही जेजूक तो ऊंच उबारला म्हणून कितल्या शिकोवणेनी तुमकां सांगला न्ही तो बापाच्या उजव्याक बसून आसा म्हणून तुमकां रुजू केला न्ही
त्या दाल तुका कितें मेळटा त्या दाल तुमकां सोडोन मेळटा ना तुमकां कुसवार जाल्यार ताका थंय दवरा खंय तुमकां नवे नवे गिफ्ट जाय सांताक्लॉजांनी तुमकां चॉकलेटां मातशें जाल्यार ताका खंय दवरा थंयच दवरा तुमकां पुनर्जिवंतपणांत सर्गीच्या राजांत ताज्या महिमेंत तुका ताजे सगळें रावंक जाय आमी कितें करीचें आला ना कितें हें पण आयकताना आमचें धरण हाला ना आमी कितें करूं ना समजना संवसाराक कळना कित्याक संवसार सैतानाच्या ताब्यांत आसा हें सत तुमी मानून घेवन नजो म्हणून कितें केलां सैतानान सुवार्ते मारपात वो उजवाड तुमी जोडिनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन म्हणजे सैतानान तुमची मौना आतां तुमची न्ही संवसारी मनशांची कोरिंथकारां वयल्यान दुसरें पत्र 4:3 आनी 4 2 Corinthians chapter 4:3 and 4 आमी परकट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दंपलेली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा कित्याक सुवार्तेचो उजवाड सुवार्थांत आसा उजवाड सुवार्थांत आसा सत सुवार्थांत आसा जिवीत सुवार्थांत आसा सगळें सर्गीचें राज तांणी पळयनाय तुमी पळयनाय आपणाय जोडिनाय तुमी अनुभव करिनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांचे अविश्वासी मोती तितलेंच कुर्ड्यो केल्यात आमच्या भोंवतणी आसलें तशें कित्याक करतात म्हणजे तुमकां समजायचें संवसाराच्या अधिपती कितें केल्यां तांची मना कुर्ड्यो केल्यात देखून जेजूच्या नांवान ती बरी पार्ट्यो करतात नातालांचें पेस्त कालें नाचचें पेस्त जालां खावचें पेस्त जालां फॅशनाचें पेस्त जालां कालें घालून डीजे घालून नाचचें पेस्त जालां पूण तुका आनी म्हाका आमकां तें पेस्त न्ही आता पाटी तें आसा जाल्यार 4 वरां सर उलयता हे सगळे घडले पूर्ण जावंच्याक इसाया प्रवाद्या मार्फत सर्वेस्परान सांगलें न्ही सर्वेस्पर कोणाक दितलो वय मो 400 वर्सां पयलें आतां पूर्ण जाला देखून हें पूर्ण जावंच्याक इसाया मार्फत देवानच प्रवाद्या मार्फत सर्वेस्परान सांगलेलें म्हणलें तें एक अमकवारसली गर्भस्थ जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले आतां थंय खाली इमॅन्युएल म्हूण सांगलां हांगा ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता एका घडयेक गी एका दिसाक गी देव खंय देव आमचे सांगाता विथ अस जल्माताना कितें कसो जल्मालो तो मनिसान जल्मालो वय मू पूण आतां सोमी जाला गॉड विथ अस पूण तो सोमी जाताना गॉड फॉर अस वय मू आनी सॉरी पयलें जल्माताना गॉड विथ अस उपरांत जेजू कुर्सार मरताना फॉरस मेलो कोणा खातीर म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो गॉड फॉरस वय मू आतां फॉरस जावन आतां कितें म्हणा इमॅन्युएल म्हणलें गॉड इन अस पयलें जल्माताना विथ अस कुर्सार मरताना फॉरस पूण आतां जिवन जाल्ल्या उपरांत इन अस आमचे थंय देखून आतां सांपवलोक ती आयका रोमाकारां म्हणून तो कितें म्हणटा पावलान म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या सेवकान दमदूत जावंक आपयलेल्यान आनी देवाची सुवार्ता परगट करच्या कामाक वेगळो केल्ल्यान देवान मोग करतल्या आनी आपणाची स्वंत परसा जावंक पळय आनी वडोल आयकला तुमले तो आपल्या परजेक पातकांतली सडयतालो हांगा सुवार्ते मारीपात पळय आनी देवाची वळख जाल्या उपरांत तो आपल्या परजेक कितें देवान मोग करतल्या ताजी परज जाताना तो तुजो मोग करता पळय न्ही बाबा कितें असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो जेजू बरी मोग म्हाका दिलाय त्या मोगांत आमी उपयता कशी माशली उदकांत उपयता तशें वाचून काड आनी आपणाची स्वंत परसा जावंक हांवें पळय न्ही आतां तुमकां बघा न्ही आमी कोणाची परजा तुका आनी म्हाका आमकां पातकांतां सोडयल्ल्या जेजू क्रिस्त सोम्याची परसा ताच्या परजेक तो सोडयतालो वय मू आमी केदार ताची परजा जाता दोळ आयकलें मू ताका स्विकार केल्या वेळार ताच्या नांवाक ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरलेल्या वेळार रोमा शहरांत असलेल्या तुमकां सक्तांक बरोवचे देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां केदार ही शांती लाभता खरेंच तूं सोम्याच्या एकवटांत आसल्या केन्नाय शांती कृपा सकत बोळ जानवाय
देखून आमी ताका ना कित्याक म्हळ्यार आमी कुरपेंत आसा भाव म्हयने निरंतरी 9 दीस बोमान तुमी आयकतात पळयतात सकाळी 6 वरां सावन राती 8 वरां पर्यंत समेच एकवटांत आसल्या वेळार हे चकडां की प्रॉमिस्ड कितें म्हळ्यार बसयला कशें रुख आसा पांटो एकवटलेल्या वेळार सगळें मुळां तोवन रुखात कितें आसा सगळें पांट्याक मेळटा की ना हां तशेंच सोम्याच्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार तुका सोम्या थंय कितें आसा तें सकड तुका लाभता आनी वाच ही सुवार्ता आदी मागा आपल्या प्रवाद्या मरिफात पवित्र पुस्तकी देवान बसयल्ली इजाय मुखार तें बसयल्ली वय मू आतां कधी जाल्या मुखार वाच ती ताच्या सपुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त विशांतली आतां पळय आमचं कशें मेळ्ळां पळय तिनी शब्द वापरल्यात पावलान ही सुवार्ता कोणा विशयान आमच्या सोम्या जेजू सोमिया जेजू क्रिस्त विशांतली जेजू आसा सोमी आसा क्रिस्ती आसा जेजू केदाळ आसलो तो बाळक जावन क्रिस्त केदाळ जालो तो ताजी कितें म्हणटात परगटजीनी सुरू करच्या पयलें सोमी केदाळ जालो तो कुर्सार ताणें प्राण केल्ल्या वेळार रगत वारिल्ल्या वेळार रक्त मासा प्रमाणे आतां हेका रक्त मासा प्रमाणे तो दाविदाचे संततेचो वय देखून मनशा पोतो म्हणून निंगी मनशा पोत दाविदाच्या संततेचो खंयच्या प्रमाणे रक्त मासा प्रमाणे मात्र तो दाविदाच्या संततेचो पूण पवित्र करता त्या आत्म्या प्रमाणे मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या वेळार थावन देवाचो शक्तिवंत पूत म्हूण देवाच्या सारक्याचो सुरपयाचो देवाचो शक्तिवंत कसो बाप तसो पूत बापाची महिमा पुताची महिमा बापाचो प्रताप पुताचो प्रताप बापाचो वैभव पुताचो वैभव आनी जें कितें बापाचें सगळें पुताचें ताका आतां मनीस जावन सकला वडी नाकात भाव म्हण तो आतां मनीस न्ही आतां ताजें रूप मनशा रूप न्ही तो आतां रक्ता मासाचो न्ही संवसारी मनशान ताका आनीक रक्ता मासाचो केला देखून तूं सारकी समजून ना सत मानून घेवंक ना तो आतां सारको संपूर्ण तरा बापाच्या सारके आसो जेजू पुत देवासो जेजू ख्रिस्त गेसो जेजू पुत देवासो जेजू ख्रिस्त सर्गेसो सोमी आम्हा पातक्यांसो धनी आम्हा सर्वांसो सोमी आम्हा पातक्यांसो धनी घरा वचून हें कंतार परत्यान मना हरी एक शब्द नियाळ करा जेजू खरा तुमी जेजू ख्रिस्त म्हजो सोमी म्हणून ताका स्विकार करा ताच्या एकवटांत रावा ताका स्विकार केल्या पावना ताच्या नांवाचेर तुमी विश्वास दवरा तुमी कितें जातल्यात देवाची भुरगीं जातल्यात आमकां सर्वांकी देवाचीं भुरगीं जावन जेजू थंय हें भाग देव दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन Dico que vuna me aia papa Opo antita antyoka Bhakti pona so to papa Swisat kariye papa Udar audi ame kane karpeta स्वीकार करो लाभय देणे सर्गेता उदार आवडे आम्ही काणे करपेता स्वीकार करो लाभय देणे सर्गेता गे बापा काणे को गे बापा काणे को घेऊन आम्ही Papa, Opon Vitao Jotoka Bhakti Ponaso Turto Papa Swiskarto Kariye Papa मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदार देव बाबा मानतात असल्यान सामून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या केपेच्या बेच्या आदावाक सर्विस पोस मानून घे सर्गींच्या बो मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू या संसाराक धाण मनशाचे रूप घेऊन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरून आमचे कदे पातक्यां खातीर रगत वारून कुर्सार मारून आमकां परत तुवें स्विकार केला आनी तुजी भुरगीं जावन देखून ह्या फुडा बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावंक आनी विश्वासीपणान तुजी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी
हे मागणी आम्ही करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारूया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सस्नाच्या देवा सर्व खाली आणि सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओ काही दोन्ही तेसो आणि आमच्या फायद्यासो त्या तुझ्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन पुन्हा उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतलें देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुझे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता पवित्र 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 तळवाराचो सर्वेस्प तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय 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 सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय बापा कोरस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या सगळ्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच परी जवान जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतल्यान पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत ते वारवतले तुमी म्हज्या उगडासा करात बवट तसो गोट परगट Jesu जीवन झाला Jesu बापा जीवच्या मरणासो ताचे पुनः जीवनपणासो आमी भक्तीपण उडास करता जीवित सोंडे सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवं ती सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता जेजूची कुडार कसवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकवटीत कर म्हणून तुजे लागीं मी नम्रतान मागता सरस्परा अख्खे प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तासो मी सोडवून दार वळख कल्ल्या बावट आमचो बावट गट कर तीर कर त्या एकवटांत आमी जीशें कर त्याच उंच वाडंत आमी सलाशें कर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजी इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता कामरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बाप सर्वांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोम्या सडुंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां
तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारान जा आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तो ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सहताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकायच्या आशयांतले मारेकाके पिडे शेड्यांतले सहताच्या काळोखांतले तशेंच सरितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच लानवीकाय तूं आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशा अनत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका करून सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या भावार्थाचेर आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी खुशी परमंतीक आनी आमकां शांती दी एक वडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या आसनाक सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडीन रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्टी आनी कॅस ताडिनान जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तेंच जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सरूंचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमेन शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांतली रिगोंक ना तें कितें दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांतली रिगोंक ना शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा शांतीच्या कुंवरा मोगाच्या भंडारा कृपेच्या सागोरा मेळ्ळाय कितें शांतीच्या कुंवरा मोगाच्या भंडारा कृपेच्या सागोरा मेळ्ळाय कितें शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा प्रार्थुया बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या उतरां मारी पाथ सत तुवें आमकां कळीत केलाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता स्विकार केल्ल्यांक आनी ताज्या नांवाचेर विश्वास दवरलेल्यांक तुजी भुरगीं म्हणून स्विकार करून तुज्या एकवटांत रावचे ते भाग तुवें आमकां जोड दिलाय त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे कितें आमी करूंक आसा कशें तुका मानवून जिवंक आसा ती वाट तूं आमकां दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी
सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पोत वेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्ल्या दानीचेर तें जेवण तयार केल्ल्या त्या केटरसांचेर तशेंच हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा